हायवे पर्वरी हायवे वयली जी काही झाडां जी आशिल्ली ती ह्याच जाग्याचेर हाडून लायिल्ली आसा। तुमकां हांव एक नजर थंयसर दाखयता। हीच जी प्लेस आसा ज्या जाग्याचेर PWD चे हांगासर ही एरिया आसा आनी हांगासर जी पर्वरी हायवेचेर फ्लायओवराच्या कामा खातीर रोड वायडनिंगा खातीर जी झाडांची अपरूटिंग केल्ली ती हांगासर ह्याच जाग्याचेर हाडून तेंची लागवड केल्ली आसा। तुम्ही पळोवंक शकता हांगासर कमीत कमी 5 ते 6 झाडां आसात। एक बॅनियन ट्री आसा आनी जे खापरेश्वर देवस्थाना कडले जे वडाचे झाड आशिल्ले ते झाड हांगासरूच लायले वयतले। जे वडाचे झाड आशिल्ले ते फूल एका युनिटान काडपाचो प्रयत्न चालू आशिल्लो, पण कांय कारणांक लागून तेंची जेन्ना लिफ्ट करताले वयर तेका मदच्यान तेजे डिवायड जाले, तेजी 2 पोर्शनां जाली आनी ते लिफ्ट करपा खातीर जायना जालें। तेव्हा जे एक्सपर्टायज आशिल्ले जे डॉक्टर ट्रीचे ऑफिशियल्स आनी बाकीचे जे ऑफिशियल आसतले तेंच्यांनी असो एक डिसिजन केलो की जे बॅनियन ट्री जे वडाचे झाड आसा तेची 3 पोर्शन करचे आनी 1 बाय 1 ते हाडून हांगासर PWD एरिया जी आसा हांगासर जी हायवे वयली अपरूट केल्ली झाडां हांगासर जी लायिल्ली आसा त्याच जाग्याचेर हे वडाचे झाड हांगासर लायले वयतले। जे पर्वरी खापरेश्वर देवस्थाना कडले जे वडाचे झाड आशिल्ले ते ह्याच जाग्याचेर तेची लागवड केली वयतली। मातशें फुडें वचून तुमकां दाखयता हांगासर एक व्हडलो व्हणो मारलेलो आसा ज्या जाग्याचेर हे वडाचे झाड जे आसा पर्वरी खापरेश्वर देवस्थाना कडले ते हांगासर लायले वयतले। ही ती बाकीची झाडां जी आसा ती पर्वरी हायवे वयली सो रोड वायडनिंग आनी फ्लायओवराच्या कामा खातीर कापली गेली।